आयज जे 26 तार ह्या म्हयन्याचे जे मरीना आयस मरिनाक लागून आयज पब्लीक हियरींग जे सरकारान थारायलेले आसा हे चुकीचे आसा. आयज हांव सरकाराक सांगपाक सोदता की आयज गोवा एकॅडमीक एक्ट तुमी ऑलरेडी आयज इनॅक्ट केलेलो आसा. त्या भायर MAH गायडलायन्स म्हणटा की सोशल डिस्टन्सींग इज अ नीड ऑफ द आर. आतां तुमी म्हाका सांगा जेन्ना पब्लीक हियरींग तुमी करपाक सोदता ती पब्लीक हियरींग 10 किलोमिटर रेडियसाचे लोकांक हाडपाक जाय. त्या भायर आतां मंगूर कंटेनमेंट झोन जालो, जुवारीनगर कंटेनमेंट झोन जालो, हिंगाचे लोक कशे ते पब्लीक हियरिंगाक येतले. त्या भायर वयता थिंगा आयज कंटेनमेंट झोन जाता, कोवीड केस आयज वाडलेलो आसा. तो वाडलेलो आसुनूय सरकार कसो पब्लीक हियरींग घेवपाक शकता? आयज हे जे पब्लीक हियरींग जे आसा आयज सरकाराक सांगपाक सोदता की पब्लीक हियरींग म्हळ्यार कितें, पब्लिकाचे सजेशन आनी ऑब्जेक्शन करपाक हाडपा खातीर हे पब्लीक हियरींग केलेले आसा. पब्लिकूच ना कसले पब्लीक हियरींग? आनी हे जे मरिना आयज सरकार पळय हाडपाक सोदता, आयज सरकाराक खबर ना म्हाका दिसता. कित्याक आयज आख्खे इंडियेक फकत 400 यॉट रजिस्टर जालेले आसा आनी आयज एक मरिना जी आसा कोची ऑलरेडी आसा. जेन्ना आख्खे इंडियेक 400 यॉटां आसा, गोंयांत खंयचीं यॉटां येतलीं? हे अशें दिसता की हे मरिना ओ आनी कितें ओर एक कसली हँडलींग अशें कशें दिसता. कित्याक सरकार इतलो डेस्परेट कसो आसा की ह्या टायमार जे मोर्नाच्या टायमार आयज तेंचो खुद MLA एक कोविडान आसा, त्या गडबडीन आयज हे पब्लीक हियरींग करपाक सोदता. आनी आयज सरकाराक सांगपाक सोदता हांव, कित्याक आयज जे MPT जे आसा, येदो व्हडलो पोर्ट आसा MPT'न, त्या पोर्टान आयज ड्रेजींग जाता वर्साचे वर्सा. आनी ह्या ड्रेजिंगाक लागून आयज कारेवडो, देस्तेरो, बायणां बी आयज काबार जालेली आसा. आनी हे आयज न्यू चॅनल जे मरिनाक तुमी बांदलो जाल्यार आयज काकराची आखी बे, दोनापावल, मिरामार आयज आखी ही बीच काबार जातली. सो हांव सरकाराक मागता की ही जी एरिया जी आसा मरिना जी ही एरिया बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट एरिया, आनी ही एरिया तुमी आयज मरिना हाडले जाल्यार आयज सगळी मरीन लायफ काबार जातले. सो हांव सरकाराक मागता आनी गोंयचे कलेक्टराक, स्पेशली नॉर्थ कलेक्टराक मागता की हे जे क्रिमिनल एक्ट जो सरकारान केलेलो आसा आनी गोवा पोल्युशन बोर्डान जो केलेलो हो एक्ट आनी हो हियरींग ताबडतोब रद्द करचे आनी जे गोंयचे इंट्रस्ट, जे गोंयचे हेल्थ जे राखून दवरचे म्हणून सरकाराक मागता.